सगळ्यांक खबर आहा की आमच्या स्टाफांनी एकदम बरें काम केल्लें आसा. तांकां एक आभार मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान, म्हाज्या माध्यमांतल्यान, आमचे पुराय कॅबिनेट हेंच्या माध्यमांतल्यान आमचे मॅडम एलिना सल्दाना आनी आमचे पुरी टीम, डायरेक्टर आनी पूर्ण टीम एंड डीन गोवा मेडिकल कॉलेज हेंचे सगळ्या टीमच्या माध्यमांतल्यान आमी तांकां आभार व्यक्त करपाक म्हणून आयज हो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो. कठीण परिस्थिती जाल्ल्यो आनी ह्या परिस्थितींतल्यान तुमकां सगळ्यांक आतांच भाशणान हांवें ते सगळें सांगलेलें आसा. आमच्या स्टाफांक एकदम आमचे नर्सीस, डॉक्टर सगळ्यांनी बरें काम केल्लें आसा आनी म्हणूनच एक हात धरून तांकां सगळ्यांक आभार व्यक्त करपाक म्हणून आमी कार्यक्रम आयज हांगा आयोजीत केलो. थर्ड वेव कसो येतलो कोणाकूच खबर ना, पूण तरेतरेचे वेरियंट्साचें नांव येवंक लागल्या. मुख्यमंत्री म्हाजी चर्चा चालूच आसा आनी आमचे कडल्यान जें कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर लागता, जें आमकां सांगलें गेलां की बाबा ह्या सेगमेंटाक ह्या तरेची ट्रिटमेंट, ह्या सेगमेंटाक ह्या तरेची ट्रिटमेंट, म्हणूनच आमी आमचे बॅनर जर तुमी पळयल्यार 100% वॅक्सिनेशन फॉर ऑल हेंच आमकां सेफ दवरूं शकता आनी सिवियरिटी कमी करूं शकता. तेज्या भायर प्रत्येकानी मास्क आनी इतर काही गोष्टी घालपाची गरज आसा आनी त्याच बरोबर सगळे SOPs जे कितें आसा ते टायम टू टायम बदलत रावता. थर्ड वेव कसो येतलो ते आमी सद्या आतांच्या परिस्थितीन हांव कांयच सांगूं शकना, पूण आमची तयारी इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज सगळी तयारी. Way they treated the patients without thinking of themselves, because they were dealing with a deadly virus, but they did not bother about that. They just went out to help the victims, and I think slowly our God will help us because of course the cases are coming down, but now they say the third wave could strike any time. Yes, we have requested our COVID warriors to stay alert, to continue their good work, but at the same time take care of themselves. Do not forget the SOPs, which are so essential, because it is the SOPs that keep us protected.